Tensions flared up at Shiroda over the filming of Gram Sabha proceedings on Sunday. The police accepted both complaints and registered offences accordingly. Based on DPT's complaint, offences were filed against Meghsham and Suhas Naik for allegedly twisting her hand, outraging her modesty and issuing threats. The case is registered under sections 323, 354, 509, 506 subsection 2 read with 34 of the IPC. In response, a counter-complaint was filed by the Sarpanch against 4 villagers. According to the complaint, the accused formed an unlawful assembly, damaged the sound system, causing a loss of ₹25,000 and threw a water bottle at the Panchayat members on the dais. The case is registered under sections 143, 353, 427, 506 subsection 2 read with 149 of the IPC. आम्ही ग्रामसभेक पॉइंट मारपाक गेल्ली आमच्या गांवची इश्यूज कितें आसा ते तेन्ना आमी व्हिडिओ काडपाक म्हाजो एक गांवचोच भाव व्हिडिओ काडपाक लागलो. तर व्हिडिओ काडटा तो म्हणपाक लागलो पंच आसा तो मेघनाथ शिरोडकर तो इन द प्रेजेंस ऑफ सरपंच जेन्ना ग्रामसभा आसता तेन्ना पंचान पेक्षा सरपंचान उलोवपाचें आसता पूण तो गेलो सरपंच जी आसा पल्लवी शिरोडकर ती मेघनाथ शिरोडकर ती त्या मेघनाथाची पंच तो आसा तेजी ती बाय सो ती वगीत रावली थंय कळ्ळें. आनी आमचो तो एकटो भाव जो व्हिडिओ काडटालो तेका तो सांगपाक लागलो की तूं व्हिडिओ काडनाका म्हणपाक लागलो. व्हिडिओ काडनाका तेन्ना सांगलें व्हिडिओ काडपाक आपल्याक रायट आसा. आमी सगळ्यांनी सांगलें की व्हिडिओ काडपाक रायट आसा म्हणून आमकां. तर तो थंयच्यान उठून हेज्या आंगार येयलो आनी एकटो भाव व्हिडिओ काडटालो तेच्या आंगार आयलो आनी तेजो मोबायल बी काडपाक लागलो आनी ताका धुकून बिकून उडोवपाक लागलो. सो तेजो मोबायल पडटलो म्हणून हांवें स्टार्ट केलो व्हिडिओ काडपाक कळ्ळें. व्हिडिओ काडपाक हांवें स्टार्ट करतकीर हांव व्हिडिओ काडटा थंय आसा हेणें म्हाज्या हातीर सामकें जोरान थापड मारून मोबायल म्हागेलो काडपाक पळोवपाक लागलो. सो हांवें कितें म्हणलें आनी खुर्चेर तेणें खोट मारली हांव म्हाजे कडेन येवपाक असो. सो हांवें म्हणलें ताका मोबायल तुवें म्हाजेर हात कसो घातलो काय विचारलें. तुजेर हात घालपाक तूं कितें म्हाका तेणी बॅड वर्ड्स म्हणलें कळ्ळें. बॅड वर्ड्स म्हणटकीर हांवें ताका सांगलें म्हाका मोबायल दी म्हणपाक लागलो आनी हात धरून ओडलो म्हाजो तेणें. ताणें म्हाजेर हात घातलो आनी म्हाजेर हात घातलो म्हणटकीर हांव ताका वोगी रावपाक शकना कळ्ळें न्ही. दुशासनान द्रौपदीक केलें पळय तेणें आपले ते 5 जाण आसात सांबाळपी ती तेज्या खातीर ती रावली. पूण हांव मनिला शिरोडकर हांव डिफेंड करपाक म्हाका जाता सो हांवें ताका डिफेंड केलें कळ्ळें. डिफेंड केलें आनी तरी आसतना ते खूब जाण आडावपा आयले तरी ते कोण आडायताले पळय तेंच्या खाचींतल्यान सुद्दां तो म्हाका तेणें हात पिळो म्हाजो आनी ते कितें फुडले रिपोर्ट आसा तो हांवें थंय दिला कळ्ळी. हांव त्या मेघशामाक असोच सोडपाना कळ्ळी. तूं सुभाष शिरोडकाराचो भाव जावं कळ्ळें. लोक जशे आज पर्यंत तोंड बंद करून ओगी रावल्या पळय आनी तुमची जें सोंसलां पळय ती गुलामगिरी आनी तुमी ती गुंडागिरी करता पळय शिरोड्यान ती आमचे कडेन म्हाजे कडेन तरी चलची ना. आतां तुका हांव कसोच सोडपाना. मेघशाम तूं जर पळयता मेघनाथ आनी ती शिरोडकराची फॅमिली जर पळयता आनी शिरोडकर सुद्दां पळयता न्ही जाल्यार ह्या मनिला शिरोडकर सोडचें ना तुमकां कशेंच सोडचें ना. जो पर्यंत म्हाका न्याय मेळना न्ही तो पर्यंत हांव ताका सोडचें ना. अर्दवर मुखार ढुकल्लें आनी 10:30 सुरू करपाक आयलें आनी हांव वेलकम करपाक उबें राविल्लें. तर आमचो ऑफिशियल जें आसा व्हिडिओ शुटींग तें आमी करतात तरी आसतना हांगा कोण तरी परमिशन घेनासतना 1-2 जाण करताले. ताका लागून आमच्या पंच मेंबरान तेज्या वार्डांतलो म्हणटकच तो ताका विचारपाक गेलो बाबा तुवें परमिशन घेतला म्हणजे तुका करपाक लाव ना तुका जाय जाल्यार तूं आमचें जें रेकॉर्डिंग करता आमी ऑफिशियल तें तुज्यान घेवपाक जाता म्हणून कित्याक एवरी मिटींग आमी तांकां पेन ड्रायव्ह दितात तशें तुवें घे म्हणून सांगलें म्हणून. आनी कांय ना तेजे वयल्यान तेणें मागीर धुकलपाक लागलें आनी ते फाटल्यान आशिल्ले कोण तरी तें पिंती म्हणटा ते येवन धुकलून मागीर सुरू जालो हो प्रकार. तुमी तो व्हिडिओ पळयलो आसतलो व्हायरल ते मागीर आमच्या सगळ्यांच्या पंचायच्या आंगार आयले. आमचेर बाटल्यो शेवटून मारल्यो मायक काडून मारलो कोणाचे चप्पल मारले अशे वेगवेगळे प्रकार तेणी केले हांगा. ताणें एलिगेशन केलां की मेघनाथ हांणी ताका मारलें म्हणून. माझे बरोबर बाकीचे पंच आशिल्ले सगळे विटनेस आशिल्ले ग्रामस्थ आशिल्ले हांगा तुमी कोणाकूय विचारपाक जाता कितें जालें तें आनी तुमी व्हिडिओन पळोवपाक शकता. तशें म्हाजे उजेर तरी कांय जावं ना. तुमी वगीत रावले म्हणटले
ना सरपंचाचें काम कितें, जें थंडपणान जाता तेंच पळोवपाचें. आमी ग्रामसभा कित्याक आपयता की ग्रामसभेक आमी जी डेव्हलपमेंटल कामां आसा ती करपाक आपयता. ग्रामसभा ही थंडपणान जावपाचो आमचो प्रत्येकाचो हें आसता, रिमानस आसता. आनी दर ग्रामसभा आमची तांकां लागूनच दर फावटी आयिल्ल्या फावटी कितें तरी कोदळ घातिल्लो आसा हांगा ग्रामसभेक. कित्याक ती गेल्या नंतर आमची ग्रामसभा जी चल्ली ती सुरळीत चल्ली. बाकी ग्रामस्थांचे इश्यू आमी आयकले, तांकां आमी उत्तरां दिली, तेंचे जे डेव्हलपमेंटल वर्क आयकली, बाकी सगळें जालें. ती गेल्या नंतर शांतपणान जाली ग्रामसभा आमची. हे ग्रामसभे पयलीं घडलं सगळें, सुरू जावचे पयलीं. तुम्ही कंप्लेन केला, तुम्ही परत आमी सगळे पंच मेंबरांनी कंप्लेन केल्या. ते पळय सुमित्रा आयले आपल्याच्या खुर्ची फाटल्यान पडली तू सांग कितें जाल्लें. तशें आतां तशें कांयच जावना, सांग आतां तूं ना तशें कांय जावना, कळ्ळें. तशें सांग कितें जालें तितलें सांग तूं. राव नांव सांग. राव नांव. माझे नाव सुमित्रा जयंत नायक. हांव शिरोडेचेर आनी प्रत्येक ग्रामसभेक हांव येता आनी हांव एक ग्रामस्थ म्हणून बसलेले खुर्चेर. आनी आमची ग्रामसभा सुरवात जावंक नासली, जावपाची आसली. आमची सरपंच उबी रावल्ली, तितल्यान हांगा फुडले लायनीक 2-4 जाण कोण तरी बसलेले, ते कॅसेटींग करपाक लागले. म्हणटकूच आमच्या पंचान म्हटलें कॅसेटींग करूं नाका. ते सायडीन ऑलरेडी कॅसेटींग चालू आसली. तर एकदम उठले, सामकी खुर्ची बी काडून म्हाजेर मारली. हांव फाटल्यान बसलेले आनी एकदम उठले आनी तेजे फुडें गेले आनी आपूण अशें मोबायल घेवन तेच्या तोंडा फुडल्यान आपूण करता म्हणटाले. ते मनीला ते आपूण कॅसेटींग कडेन कोण सांगता आनी बुरश्यो उतरां बी उलयली ताणें. उतरां घेयना. मोबायल रिकॉर्डिंग. हय, मोबायल रिकॉर्डिंग करताले ते. तशेंच घेवन हें करपाक लागले आनी ते आमच्या पंचायत कितें केलें तेका असो हात मारलो मोबायल सायडीक काडपाक. जाल्यार एकदम म्हणपाक लागले आपल्याक मारले बुरशी उतरां आनी समजा उठले एकदम आनी सामकोच एकदम कितें ड्रग्स बी घेवन कोण नाचना ते भशेन सामके सगळ्या दादल्यांच्या आंगार वयता. आडयता तेंचे सामके फुडें वचोन वयल्यान हात घालून मारूंक सोदता. कितें बाटल्यो काडल्यो ओपन केल्यो, त्यो शेवटून मारल्यो, सगळे भिजले. पेपर वाचले मेळटात ते भिजले. तेच्या नंतर मागीर मायक काडून ताणें मारलो. तो बाबडो मायकवालो आपलो मायक पेट्या जातून बॅटरीन काडलो आनी ताणें आपलो सेपरेट दवरलो. तरी आयकना. मागीर ताणें चप्पल काडून ताणें फिरकोटून मारले. कोणाचेर मारले खबर ना, कोणाचेर बसले. दुसरे चप्पल काडले ताणें. अशा पद्दतीन ताणें हांगासर भरपूर गोंधळ घातलो. ते म्हणटा कितें मेघनाथान ताका मारलो म्हणटा. ना सर, हांव फाटल्यान सामकें बसलें, तेच्या फाटल्यान बसला. रिक्षामान ताका अजिबात हात लावंक ना. तेणें मोबायलार हात मारला. इतल्या लोकां मदीं तो कसो ताका मारतलो. फुडली लायन तेंची बसलेली आसा, तो ताका थंय कसो मारतलो वचून. ते आपूण स्वता उबे रावून तेच्या आंगार गेला मुद्दाम. Sanjay Naik for Herald TV.